आयज एक आमचो टॉपीक आहा तो ड्रग्स एंड जे स्टुडंट्स हे जाल्या पळय तेचेर आसा. ओवरऑल म्हजें नांव विजय भिके, जनरल सेक्रेटरी गोवा प्रदेश काँग्रेस. मागीर म्हाज्या कुशीक आहा आमचे डॉक्टर प्रतीक्षा कलप, जी स्टेट महिला प्रेसिडेंट आसा. मागीर महेश नादार, वर्किंग यूथ काँग्रेस प्रेसिडेंट, नॉर्थ गोवाचे प्रेसिडेंट रेनाल्डो रोजारियो. काल तुम्ही पळयलां आसतलें की मिस्टर वर्मा हेणी एक स्टेटमेंट केला की जे बिट्स पिलांनीन तो विद्यार्थीचो डेथ जाला ते ड्रग्साच्या हेचेर जाला न्ही, सो कमीट जाला. कळ्ळें? ड्रग्साचे जे जाला हे आमी प्रत्येक जाणांनी आमच्या ओपोजिशनल लिडरांनी उलोवन दाखयलें. आमचे यूथ काँग्रेस, मागीर आमचे NSUI महिला हेंच्यांनी आवाज उठयल्लो. हेच्या आतांची केस न्हू, पयलींची केस. आतां अशे केसीस प्रत्येक वराक म्हाका दिसता आमी ड्रग्स मेळटा. कळ्ळें? आनी स्पेशली जो ड्रग्स कोस्टल लायनीक आसले, आनी हे BJPचे कोस्टल लायनीक आमदार आसले हेच्या पयलीं, चीफ मिनिस्टर सुद्दां कोस्टल लायनीक आसले, मंत्री तेंचे कोस्टल लायनीक आसले. एग्जाम्पल तुमी शिवोले घ्या, मागीर कलंगूट घ्या, मोर्जे घ्या, मांद्रे घ्या, ह्या एरियेन सगळे तेंचे MLA आसले. 2012च्यान तुमी पळयता आसतले की जो ड्रग्स 2012च्यान जर आमी डेटा काडलो, कळ्ळें, पयलीं कितें जालें, 61 केसीस ड्रग्स धरले म्हणून येताले, 100 येताले. 2022 1000 केसीस रजिस्टर्ड जाले. त्याच्या उपरांत तुम्ही पळयताले की 2023 2.24 टन गांजा घट धरला, शीत जाला. 2024 लास्ट टायम 274 नार्कोटीक सीज केला. तिची व्हॅल्यू 10 करोड आसली. आनी आतां अजून 2025 हो सोंपोकूच ना. पण आतां आमी पळयता की मिड ऑफ 2025 जो ड्रग्स सीज जाला तेची व्हॅल्यू ऑलमोस्ट 7 टायम्स वाडल्या, 73 करोड्स. कळ्ळें? सो आमचे गोवा येदेशी स्टेट हितून म्हाका दिसता आमी हो सरकार खंयच्या हितून वयता काय, जो सरकार म्हणटा आपूण स्वावलंबी, कळ्ळें, युथांक नोकरी दिता, आनी कितें दिता हे ते सांगता. पण हो सरकार हे ड्रग्स खंयच्यान येता काय कितें? आतां हेणी सांगलें की वर्मान की ड्रग्सान हें जालें म्हणून आनी आमी कारवाई करतली. हेच्या पयलीं कारवाई केल्ली जाल्यार ह्या असल्या भुरग्यांचे जीव वाचतले आसले. एक तर आमी पळयता की रोडार यूथ एक्सिडंट जावन मरतात न्हू, तो एक्चुअली ते मर्डर, आनी हो सुद्दां मर्डर. कळ्ळें? तेणी ड्रग्स ओवरडोस जाली अशें न्हू, ड्रग्स कसो पावलो थंयसर ते इम्पॉर्टंट. आनी ड्रग्स तुमी आतां इतले धरतात, वराच्या वरां कितले ड्रग्स धरतात तुमी, पण जे कल्प्रीट थंय आहा म्हणजे आमची गोवाची बॉर्डर सेफ ना अशें दिसून येता न्हू. ड्रग्स येता, लिकर येता, आनी कितें येता, हांगाच्यान आनी कितें वयता. कळ्ळें? हे सरकार उलयना. एका वटेन म्हणटा आमी उदरगत केल्या, कळ्ळें, एका वटेन लोकांचो जीव घेतात. आनी आतां लोकांचे रस्त्या वयले जीव हे कॉलेज आनी स्टुडंट्साच्या हितून पावले. हेका जाप कोण दितलो? चीफ मिनिस्टरान हेचेर जाप दिवंक जाय. आनी स्पेशली म्हाका दिसता हेचेर चीफ मिनिस्टरांची बोलती बंद आहा. तो SP उलयता तेका, आनी तुमी खबर आसा की हे जे भायले कॅडर SP येतात ते फक्त एन्जॉय करपाक येतात गोंयांत. तेंचो हनीमून जाल्लो आसा, हॉलिडे जाल्ली आसा हांगा. कळ्ळें? क्रायम रेट वाडत आसा, चोरयो वाडत आसात, ड्रग्साचे केसीस वाडत आसा. तुमकां सांगलें न्हू की अजून 25 सोंपोंक ना, अजून आमचो क्रिसमस येवंक ना. जे पोरू 10 करोडाचे आतां 73 करोड जाले. म्हणजे ड्रग्स हे हितून वाडटात. कळ्ळें? आनी तेचो हात कोणाचो आहा?
हात पाय सगळे कोणाचे आहा हितून हेचेर म्हणजे हो सरकार फेल. जर लोकांनी सुरक्षा आनी स्टुडंट्सा पर्यंत जर सुरक्षा दिना जे फ्युचर आमचे स्टुडंट्स आनी बिट्स पिलांनी आहले एज्युकेशन कळ्ळें जे भायर येयला आनी आमकां अशें आयकूंक येता की ह्या इन्स्टिट्यूटान कळ्ळें व्हडल्या व्हडल्याचे लोक आसात पण तितून मनी लँडींग सुद्दां चलता. मनी लँडींग म्हणजे कळ्ळें तुमकां कितें तें पयशांचो वेव्हार चलता थंयसर. पयशे ड्रग्स दितात भुरग्यांक पयशे मेळना जाल्यार लोक जे भुरगे आहा ते भायल्यान पयशे मागून घेतात इंट्रस्टाचेर पयशे घेतात. आतां अशी केसी तुमी सांगला की तेणी आतां ड्रग्स हांव नको हेंचे कितें तें पण म्हाका दिसता हे ड्रग्साच्या बरोबर पयशाचो वेव्हारूय आसतलो हितून. स्टुडंट्स भायल्यान पयशे घेतात दुसऱ्यां कडल्यान कळ्ळें. दुसऱ्यां कडल्यान म्हणजे कोण जे मनी लँडर्स आहात पळय तेंच्या कडल्यान पयशे घेतात इंट्रस्टाचेर पयशे घेतात अशें आयकूंक येयलां आमकां. आनी हे पयशे घेतले दिवंक ना आनी कितें दिवंक ना जाल्यार मागीर सुसायड केस जावंक शकता न्हू. पयशे कित्याक घेता ड्रग्साक घेता हे सिद्ध जाल्लें आसा. ओव्हरड्रोजान सिद्ध जाल्लें आसा. आनी त्या खातीर हे ते व्हडले इन्स्टिट्यूट ज्या इन्स्टिट्यूटान भितून वयतली जाल्यार एंट्री जाय पडटा एंट्री पास जाय पडटा पण त्या एंट्री पासाक ते ड्रग्स भितून कशे पावले काय भितून हेचो विचार कोण करतलो. आयज स्विगी आनी हे वाले आसा पळय तेंच्या कडेन ड्रग्स आनी बाकीचे वस्तू मेळटा. सोऱ्याचे जाल्यार चिंतीत नाकात 200 मिटराचेर आमी तेंचे हेंचे आमचे लिकराचे हे आसा रेस्ट्रिक्शन आहा पण 200 मिटराचेर न्हू 50 मिटराचेर 4 शॉपां मेळटली तुमकां लिकराचेर. एज्युकेशन इन्स्टिट्यूटाचेर म्हणजे आमचो गोवा हो खंयच्या दिशेन वयता काय कितें. त्या दिसा म्हाजो एकटो फ्रेंड हैदराबाद आनी बाकीच्या हितून स्टेटींतले म्हणटाले की आमी म्हटलें गणेश चतुर्थीक बी आमच्या गोंयान बरें हे चलता. फ्रेंडांक न्ही मातशें तुमी पेरंट्सांक घेवन या ना आमी भुरग्यांक धाडना हांगा भुरगीं हांगा म्हणटा पिड्यार जाता. दुसऱ्या स्टेटीनसून आमच्या गोंयान येवपाक जे यंग जनरेशन आसा ते गोवा पयलीं खरें पळोवपाक येताले बिचीर आपले एन्जॉयमेंट करपाक येताले पिकनीक करूंक येताले. आयज ते येवंक सोदनात. स्टँडर्ड हेल्थी ट्युरिस्ट आयज येवपाक सोदनात. ट्युरिजम मिनिस्टराक खबर आहा की हांगा येयना म्हणून तो सांगता मागीर ना अशें जालें तशें जालें त्या खातीर ट्युरिजम येवना म्हूण सांगता. पण ट्युरिजमाचे गोंयचे पयशे रीण काडून ट्युरिजम भायल्यान प्रमोट केला. कितले बाबा तुमचे नागालँडच्यान ट्युरिस्ट हांगा येयले UK ट्युरिस्ट हांगा कितले येयले ते हांगा कोण येयले जाणा ते ड्रग्स घेवपाक येयले हांगा. गोवा पळोवपाक येवंक ना. गोवा पळोवपाक आतां कितें आसा गोवा पळोवपाक कॅसिनो आसा ते पळोवपाक येतात लोक ते येतात लोक. दॅट इज अनहेल्थी ट्युरिस्ट. कोणाचे बोल्सां भरता गोंयची बोल्सां भरता हितून सरकार लोन काडीत आसा. गोवा असली स्टेट म्हाका दिसता एक सिंगापूर म्हणूं येता तुमी कारण आमच्या सभोवती आमच्या हितून समुद्र आसा पोर्ट्स आसा हे आहा ते आहा. पण आयज आमकां आमच्या गोंया भुमीन जे आमकां ट्रेजरी दिल्या नॅचरलान ती आमी प्रोटेक्ट करूं शकना. एका वाटेन तुमी दोंगर कातरतात एका वाटेन तुमी रोडार लोकांक मारतात. आतां ड्रग्स म्हणटा तो एक कॅन्सरा भशेन भयानक. तेचेर कंट्रोल हाडपाक जाय आनी आमचो सरकार येतोच आमी कंट्रोल हाडटलेत. आनी यूथ काँग्रेस आनी बाकीचे आमचे जे पार्टीचे लोक आहा हेचेर खूब आवाज उठोवपाक जाय अशी गरज आसा. कारण आमचे जे जनरेशन आसा ताका आमी प्रोटेक्ट करपाची गरज आहा. आनी ते प्रोटेक्ट करतले जाल्यार आमचो म्हाका दिसता काँग्रेसाचेच हे आसा. आमच्या राज्यान आमी राज्य कितले वर्सां काँग्रेसान चलयला गोंयान पण अशी स्थिती केन्ना हाडूंक ना ज्या जाग्यार ड्रग्साचे मेनू पुलिसाचे हेचेर मारलेले असतात. आनी कॉलेजाच्या गाड्यांनी कुशीक गाड्या उगडला पळय थंयसर पुलिसांनी रेड मारपाक जाय. आयज आमी FDA मातशी जागी जाल्यात तेंच्यांनी आयज काल तर एक रिपोर्ट म्हापशाचो एक रिपोर्ट दिला पळय तेंच्यांनी की तेंच्यांनी फायंड आवट केलें की
ते पनीर आणि दही ही खंयच्यान येता ती तेंच्यांनी फायंड आउट केले. जेनी लायसनूच काडूं ना ताका सोदून काडले, कल्प्रिटाक सोदून काडले की थंयसर कितें जाता तें. आतां म्हाका सांगा, ड्रग्स धरले जाल्यार त्या मनशांनी घट धरून काबार जाता ना न्हू. मेन खंय रुट्स कॉज आहा पळय ताका धरपाक जाय. मग तुम्ही ताका धरतात, ताका फायन घालतात, भितून घालतात, काबार तुमची स्टोरी. फाल्यां हो ड्रग्सान खंय सेटींग तुमचें जाता तें खबर ना. आमी पळयला की कोलवाळे, आनी तुमी मिडियांनी हाडला की कोलवाळे हितून ड्रग्स वाडटा. म्हाका दिसता हेच वाडटात काय कितें ड्रग्स. जेलीन ड्रग्स पावता आनी कितें उरला तर. म्हणजे सेक्युरिटी काय ना भितून. फाटल्या दिसांनी जेलीन धरल्या. हेची जाप पुलीस डिपार्टमेंटान एसपीन दिवंक जाय. हो एकूच केस आमी बीच पिलांनीची म्हणना, हे केसी म्हाका दिसता फाटल्या दिसांनी आमी पळयल्या कुडतोरे असल्या गांवांत सुद्दां ड्रग्स पावल्लो भुरग्यांनी. अशी प्रत्येक म्हाजी मागणी आसा की प्रत्येक जे इन्स्टिट्यूट आहा आनी प्रत्येक जे गाडे धाकटे आहा पळय सिगरेट आनी हे ओडटा पळय तेंचेर रेट पडपाची गरज आहा. जशी आयज FDA घालता पळय तशी तेन्ना पुलीस जागे जावन आनी मिडियाक घेवन तेंच्यांनी हें करपाक जाय. इट्स अ गुड जॉब. आतां आमकां हे दाखयता ते FDA करता आनी तुमी मिडिया तेचेर हाडून लायव्ह दाखयता की हांगा हें चल्लां. सो लोकांचे हेल्थाचें प्रोटेक्शन. आनी तुमकां खबर आहा जे अनहेल्थी फूड आमी खातात आनी त्या खातीर आमचे इवन रोगराई वाडलेली आहा. कॅन्सर ऑलमोस्ट 500 टायम्स गोंयान हें जालां. आनी विश्वजीत उलयता की आपूण हेल्थ सेक्टर बरें केलां, कॅन्सर हे घालता म्हणून. अरे बाबा, कॅन्सर हॉस्पिटलां घालून तुजे पेशंट वाचना कळ्ळें. तितलेच हॉस्पिटलांचे कमी जातले पळय तेन्ना ते पेशंट बरें म्हणून समजूंक जाय. तूं पयलीं हॉस्पिटलान सुद्दां आतां कॅन्सर एटॅक हितून सगळे हॉस्पिटलां घालतात. म्हणजे कितें, रेट ऑफ डिजीज वाडटा. तुजें फूड सारकें ना, लोकांचो कंट्रोल ना. सो हांव मागता की सरकारान जागो जावचो आनी आमचे जे सगळे आमदार आनी पार्टीचे वर्कर्स आहा ते हेच्या बद्दल आवाज उठयतले लोकां पर्यंत हांव मागता. महेश नादरान. नमस्कार आणि सगळ्यांक येवकार. म्हाजो नांव महेश नाडार आनी हांव गोंय प्रदेश युवा काँग्रेसीचो कार्यकारी अध्यक्ष. हो इन्सिडंट जो जाला जवळ जवळ म्हाका दिसता सेप्टेंबर 4 वेर ऋषी नायर ताका वॉज फावंड डेड इन बिट्स पिलांनी. पूण हो पळोवपाक गेल्यार हो केस वयता बॅक इन 2024. म्हाका दिसता डिसेंबरान जेन्ना फर्स्ट डेथ जाल्लो बिट्स पिलांनीन तेन्नाच्यान धरून जेन्ना वयता आमी आयज हो 5th इन्सिडंट. प्रत्येकदां जेन्ना इन्सिडंट जाला यूथ काँग्रेसीन इशू रेज केला, पूण खंय ना खंय बिट्स पिलांनी आनी गव्हर्मेंट ह्या मॅटराक सिरियसली घेना. जेन्ना ऑगस्टान एक सुसायड जाल्लो तेन्ना आमी परत पुलीस स्टेशनाक गेल्ले आनी वी हॅव स्पोकन अबावट द इलिगॅलिटीज हॅपनिंग इन एंड अरावंड कोर्तालीम. जेन्ना आमी पावरान ना, आमी रुलिंगान ना, आमकां खबर आसा थंय इलिगॅलिटीज चालू आहा. सो हाव इज इट पॉसिबल की गव्हर्मेंट पुलिसांक खबर ना की कितें कितें चल्लां थंय. ड्रग्स जो आसा वो फक्त कुट्टाळी ह्या गांवांत सद्या स्प्रेड जावना. इट इज अ टॉक्सीक विच इज इन्क्रिजींग इन स्प्रेडींग थ्रू आउट गोवा. फाटले दीस आमचे वायस प्रेसिडेंट खवटंकर बाबान म्हाका दिसता एक इशू घेतलेलो वेर देर वॉज अ स्कॅन कोड पुट अप फॉर ड्रग्स मेनू. सो वेर इज गोवा लिडींग. ऑन जुलाई 25 एक स्विगीवाल्याक धरलेले साकवाळ एरियान विथ ड्रग्स. तेन्नाच्यान आमी बोवाड मारता की ते ड्रग्स मेळटा, देर आर इलिगॅलिटीज हॅपनिंग इन कुट्टाळी. Why is the police not able to crack down the drug dealers? Why are the police not able to crack down the drug peddlers? जशें आमचे बाब विजय बिकेन सांगला की एड्युकेशन इन्स्टिट्यूशन जे आसा थंयच्यान 200 मिटर्साचेर यू शुडंट हॅव एनी लिकर शॉप. इन कोर्तालीम इट हॅज गॉन 1 step ahead.
there are just not liquor shops, but there are wholesale liquor shops where you are not allowed to drink and consume alcohol at the premises. तरी पूण थंय ओपनली भुरगे वयता, कंज्यूम करता अल्कोहोल, आनी हाजो रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण घेता? कोणूच घेना. Neither the BITS Pilani administration, nor the police department, nor the local MLA Bab Antonwaz. Antonwaz गेल्लो BJPन डेव्हलपमेंट हाडटा म्हणून कोर्तालीम एरियान. पूण हांव विचारपाक सोदता आंतोनवाजाक, जेन्ना आमकां दिसता खंय इलिगॅलिटी चालू आहा, जेन्ना आमकां दिसता कशें ते भुरगे पाड जाता थंय आल्कोहोल कंज्यूम करून, तुका दिसना? एंड तुका दिसता जाल्यार तूं कित्याक एक्शन घेना? तूं कित्याक डायरेक्शन दिना, इन्स्ट्रक्शन दिना टू द पुलीस टू क्रॅक डावन? आमकां सांगपाची गरज ना पुलिसांक कशें तें करपाचें. दे आर सुपर इंटेलिजंट प्रोफेशनल इन क्रॅकिंग डावन सच केसीस. इट इज अ ओपन एंड शट केस फॉर देम. दे कॅन इजिली क्रॅक डावन. सो हांव विचारपाक सोदता आंतोनवाजाक, तूं कित्याक एक्शन घेना एज अ MLA? तुका कितें फायदो आहा with these illegalities? काय तू भिता? or you are controlled by some supreme power? You don't have the power. What is the exact issue? Why are you so silent whenever Kortalim is coming up? Because every death that happens in Kortalim related to drugs, it is a black mark in the entire village. Not just Goa, but also Kortalim. And we shouldn't tolerate this. And you are silent on every issue that comes up in Kortalim. So तू कित्याक म्हणून गेलो? जर तुझे काम जायना BJPन, तू रिजाइन दिवन यो. तू राव इंडिपेंडेंट. Either you have no powers, or you are having some benefits, or you are scared. Out of these three, there is something definitely there. So you are failing as an MLA. So तुमकां पळोवपाक मेळटा when there is a ruling MLA, such incidents are happening. Government is failing. Law and order collapse जाला. So आमी मागणी करता. लास्ट टाइम केल्ले आमी परत मागणी करता की गव्हर्मेंट हॅज टू immediately have an investigation done on all the 5 incidents, publish the post-mortem reports, be transparent of what are the loopholes, crack down the drug peddlers, try to shut the illegalities happening in and around Kortalim, and find out who's benefited and who's the real cause of it. We are requesting and demanding the government to ensure that BITS Pilani follows mental awareness program. आम्ही लास्ट टाइम मागणी केल्ली की त्यांच्यानी एक काउन्सिलराक हायर करचे जो 24/7 त्यांचो पेरोलाचेर आसतलो, and there should be no part-time employees there. Have they done it? We have to know. म्हाका दिसता त्यांच्यानी 100 कॅमेराज लायला in BITS Pilani. कॅमेरा लायल्यार जाता प्रॉब्लम सॉल्व. There are 4,500 students, I think so, in BITS Pilani with 22 hostels. Will this camera solve the problem? How did this boy, who's a student, consume these drugs? I think there were 3 kinds of drugs found in his reports. How did he consume? So is there any kind of measures or strict approach that the BITS Pilani management have used? Maka the BITS Pilani should take the accountability, government should take the accountability, and they have to act on it immediately. Antonwaz, this is for you also. Jak tu thanso local MLA. Jar tujan जायना, तू रेजिग्नेशन दी, प्रेस घे की BJP सपोर्ट करना म्हणून तुका, and तू रिजाइन करता म्हणून. And if the government fails to implement all these things within 15 to 20 days, आम्ही सगळे मेजर्स घेतले, स्टेप बाय स्टेप गेले. आम्ही पयलीं पुलिसांक मेळ्ळे, मागीर आमी मिडियाक अप्रोच केले, आमी एक कॅन्डल लायट पीसफूल मार्च केल्ले, आमी आयज प्रेस कॉन्फरन्स घेता आनी गव्हर्मेंटाक सांगता दिस हॅज टू स्टॉप. Antonwaz, this has to stop in Kortalim. आनी जर जायना, in 20 days to 25 days there will be a huge statewide protest, and this is just not told for the sake of it. It will be proven. आमी पेरेंट्साक आफयतले, आमचे NSUI, आमचे यूथ सगळ्यांक घेवन आमी रस्त्यार आसतले, डिमांडिंग फॉर द गव्हर्मेंट टू ॲक्ट
हे सांगून हाजी 2 उतर सोंपयता. Student death at BITS Pilani due to drug overdose has exposed the dark reality of drug menace in Goa. Once Goa was known for its peaceful tourism, today Goa is known for drugs, rave parties, and today it is known for drugs in campuses. It is a shame that the government is tagged by these taglines. Now the number itself, our leaders have said that Vijay PK has already shared the numbers with you, and if you compare from just 1 year 2024 to 2025, we have seen that the worth of drugs that has been seized is 73 crores. If you see, the largest bag which has been seized is the 4.3 kgs of cocaine. From where is this drugs coming in? Now all this arrest of 180 arrests, 200 arrests is just an eye washer. This is just to protect the drug cartel. My question to the government is, why are you not targeting the drug cartel of Goa? By doing arrests or by doing investigation on these small time peddlers who are just the end users, I could say, of supplying drugs to the end users, you are protecting the drug cartel in Goa. The main source of drugs should be first attacked. And this is completely showing that the government has failed. The government is only directing its authorities to, like the Goa Police, ANC, Anti-Narcotic Cell, to just capture the drug peddlers, and they are showing that so and so amount of drugs is been seized, and that's just an eye washer. I'm telling you, this is just the tip of the iceberg. If you get to the depths of it, you will see the amount of drugs. If I'm saying that this is the tip of the iceberg and just 73 crores by the mid of August is being seized, just imagine the number and just imagine of the quantity of drugs that flows to Goa. Now my question also to the law enforcement department here is, in an area, in a sensitive area such as your education institutes, we are seeing alcohol shops open till late night. Forget the permissible time for any alcohol shop in Goa is 10. But if you see in sensitive zones like where there are education campuses, we can see that the alcohol shops are open beyond 10. Let's go little bit deeper. Let's go to areas of Kalangut, Kandulim. I have shared pictures and live videos to our media personnel that alcohol shops are still open till 10:30, till 12:30 at night. Alcohol shops are open, and how can you contain, if you cannot shut alcohol shops itself, my dear government, how can you fight the drug cartel of Goa? My conclusion, I will not take too much of time, I will come to a conclusion here, is when bright students of India's most premier institutes are falling prey to drugs, it's no longer just a law and order situation, but it's a moral collapse of governance, and the BJP government has completely failed to protect not only the student but also the citizens of Goa. Thank you. नमस्कार, हांव डॉक्टर प्रतीक्षा खलक, गोंय प्रदेश महिला काँग्रेसचे अध्यक्ष. आमचे हांगा सगळे लिडर्स बसलेले आसा, तेंच्यांनी ऑलरेडी मुद्दो कितें तो मांडलेलो आसा. मेन मुद्दो ड्रग्स मेनेस इन गोवा. आयज गोंयची इमेज, गोंया भायर जर जितले लोक आसात, बॉलिवूडच घ्या, गो गोवा गॉन,
दम मारो दम असले सगळे तुमकां गोंयची इमेज दिसता. सगळे पिक्चर मूवी रील्स जाता, इंस्टाग्राम रील्स जे भुरगे आयज सर्क्युलेट करता, तितून गोंयची इमेज म्हणजे एक वेगस नाल्यार ड्रग कॅपिटल ऑफ इंडिया अशी जाल्ली आसा. ह्यो मुद्दो महिला काँग्रेस ह्या नात्यान, काँग्रेस पक्षान, PCC ह्या नात्यान, यूथ काँग्रेस NSUन घेतलेलोच आसा. फाटली आमची जी प्रेस कॉन्फरन्स जाल्ली तितून म्हटलेलें हांवें जेन्ना आमी सुसायडाचेरूच प्रेस कॉन्फरन्स घेतलेली की जेन्ना एक मृत अवस्थेन एकदम सस्पिशियसली डेड एक स्टुडंट दिसता आनी तेजेर सुसायड म्हणून सांगतात, पण तेणी तेजी उलटी आसा, बेडीचेर पडला आनी सगळे तेन्ना आमकां हें सस्पिशन आसलें आनी हो ड्रग ओवरडोज एंगल आसा आमी हें सस्पिशन रेज केल्लें एज महिला काँग्रेस, एज काँग्रेस. आनी आयज अशी परिस्थिती आयला, फक्त एक संस्थेचो ह्यो प्रश्न ना, पण पुराय गोंयची जनता, द यूथ ऑफ गोवा इज अफेक्टेड. अँड पयलीं विजय सरान म्हटलें तशें ड्रग्स हे डिस्कोटेक, बीच लायन नाल्यार खंयच्या शहरांनी अशें दिसतालें. आतां गांवांनी ड्रग्स पाविल्ले आसा. गांवांतले भुरगे, तेंची फॅमिली नश्ट जायत आसा आनी डिस्ट्रॉय जाता. हें कित्याक घडटा, कितें दिसता हेजें आमकां रिजन? आयज ह्यो कंप्लीट फेलियर ऑफ भाजप सरकार आसा. 2014 ते आतां पर्यंत कितले कॅसिनोज वाडलेले आसा गोंयान. हेजे केन्ना नंबर काडला, स्टार्ट केल्लो एक कसिनो, मागीर 2, 3, आयज आख्खी मांडवी आमकां कसिनो दिसता. इतलेंच न्हय तर पेडण्या सारकी देवभुमी जी आमी कलाकारांची भुमी म्हणटा, तेका आयज ड्रग कॅपिटल करपाक उठलेली आसा हे सरकार. कसिनोजचे बाय प्रोडक्ट्स आसा प्रॉस्टिट्यूशन अँड ड्रग्स ओवरडोज आनी ड्रग रॅकेट इज अ बाय प्रोडक्ट ऑफ कसिनोज. आनी ही एकूच असली इंडस्ट्री सरकार बऱ्या एन्थुजियझमान चलयता, ती कसिनो इंडस्ट्री. दुसरी खंयची इंडस्ट्री हाडलेली आसा आयज गोवाच्या युथाक एम्प्लॉय करपाक सरकारान? तितून मागीर महिलेचें शोशण, एक्सप्लॉयटेशन आनी ड्रग्जा खातीर मर्डर्स आनी क्रायम्स वाडटा. आयज एक महिला म्हणून हांव सगळ्यांक उलो मारता, जितली आवयो आसा तांकां सांगता, एक ऑपोजिशन, ही ऑपोजिशन उलयतात, ही काँग्रेस पार्टी उलयता अशें न्हू. आयज सगळी आवयो तुमच्या फुडले पिढी म्हणजे आमचे भुरगे, आमचे भाव आयज ड्रग्सान पिडीत जाल्ले आसा. आनी ड्रग्स केस अशे आसात जे हांवें पर्सनल डॉक्टराच्या प्रॅक्टिसीन पयल्ले आसा. आख्खी फॅमिली डिस्ट्रॉय जाता ड्रग्सान. जे ड्रग्सान एडिक्ट आसा ते सोडून घाल, जी केअर टेकर फॅमिली आसा ती नश्ट जाता ह्या भुरग्यांचे केअर घेता तेन्ना. अशी पिड्ड्यार जाल्ली आसा आख्खे फॅमिली आनी लायफ तर आमी लूज जाता हें पळयल्लेच आसा. सुसायड जाता, डिप्रेशन जाता. सो आयज हांव उलो मारता तुमच्या माध्यमांतसून सगळ्या महिलांकां की आमी हो मुद्दो, जशें महेशानूय म्हटलें की आमी रस्त्यार येतली, आमी हो मुद्दो आनीक उठयतली जो पर्यंत सरकार आपले मिसगव्हर्नन्स चालू आसा आनी इशू ह्यो हाताळपाक तयार ना, तो पर्यंत आमी हो मुद्दो उठयतली. आनी मागता सगळ्या महिलांकां की तुमी जॉयन जावचें. फाल्यां तुमकां तुमची फ्युचर पिढी प्रश्न विचारतले. तुमची भुरगीं अशा परिस्थितीन पावतली की तुमची आनी आमची भुरगीं की आमकां तोंड दाखोवपाची लायकी उरची ना. सो आमी सगळीं जाणां एक जावन, अशें न्हू की ऑपोजिशन उलयता, पण एक जावन सरकाराच्या विरुद्ध ह्यो आतां मुद्दो घेवपाची परिस्थिती आयिल्ली आसा. एक तुमकां म्हणूंक सोदता की सुप्रीम कोर्ट इंडियान एक 15 गायडलायन्स इश्यू केल्ले जुलय 2025. खंय पर्यंत सरकारान हें पळयलें की हे मेंटल हेल्थ आनी सुसायड प्रिव्हेन्शनाचेरूच ही 15 गायडलायन्स इश्यू केल्ली सुप्रीम कोर्टान ह्या जुलय 2025. एका तरी स्कूल कॉलेजीन ह्यो गायडलायन आनी पॉलिसी एप्लिकेबल आसा त्यो इम्प्लिमेंट केला, हे सरकारान हेजी खात्री घेतला. सेकंडली पुलीस डिपार्टमेंट जे आसा, जशें म्हटलां तुमी की ते पुलीस अरेस्ट करता आनी तांकां मागीर सोडटा. सो एक पुलीस डिपार्टमेंटाक म्हाका प्रश्न विचारपाचो आसा आनी मांडूंक सोदता. आयज आमची पुलीस डिपार्टमेंट इतली सक्षम आसा की जर तेंच्यांनी ठरयलें जाल्यार देवळा भायरचे एक चप्पल सुद्दां चोरी जावंक शकना. जाल्यार तेंच्या अंडर येदे व्हडले ड्रग रॅकेट सगळी कडेन चलता कशें? सगळी कडेन नायट पेट्रोलिंग आसता. सो पुलिसांक सुद्दां खबर आसता की खंय हो धंदो चल्ला,
कितें तेंचे भितून फिक्सिंग आसा हें खबर ना, पण दीस इज अ क्राय. वी आर एक्चुअली क्रायींग एंड अपीलिंग टू द डिपार्टमेंट. तुमची जर तुमी एक ठरयलें तुमच्या मनान जाल्यार ह्यो आमी फुल्ली फ्रॉम द रूट हे ड्रग मिनेस काबार करूंक शकता आनी सोंपोवंक शकता. सो पुलिसांनी खरेंच सगळ्यांनी एक स्ट्रॉंग आनी ऑडिट करपाची गरज आसा आनी इन्स्पेक्शन जें आमी म्हटलें, आनी सगळ्यांनी एक कॉमन प्लॅटफॉर्माचेर येवन महिला, यूथ, स्टुडंट्स ह्यो मुद्दो आमी घेतली अशें आमी आयज ठरयलां. आनी हे जे आयज ड्रग मिनेस गोंयांत चल्ला तेका हांव सरकाराक जबाबदार म्हणटा. सरकार उलयता की आमचें फ्युचर, इंडियेचें फ्युचर ह्यो यूथ आसा, पण ह्या युथाक आयज जॉब ना, अनएम्प्लॉयमेंट आनी आतां ड्रग्जान धुकल्ला आनी सगळ्यो फॅमिलीज काबार करता. ह्या ड्रग्जान तांकां क्वीक मनी मेळटा म्हणूनय यूथ घुसतात. पेरंट्सां कडेन भुरगे झगडटात. एक केस हांवें म्हापसा पळयल्ली आसा, जे पेशंटाक हांवेनूय ट्रीट केल्ले. तो आपल्या आवयक मारतालो पयशे जाय म्हणून ड्रग्स घेवपाक, आनी तशी फूल फॅमिली काबार केल्ली आसा. सो आयज जेन्ना ही आमची परिस्थिती गोंयान एक गोवा ड्रग कॅपिटल जाल्लेलें आसा, हेजे पूर्णपणे जबाबदार ह्यो सरकार आसा. आनी सरकारान आयज आमी आवाज उठोवंक ना सरकाराच्या विरुद्ध जाल्यार फाल्यां गोवा वील बी फिनिश्ड. So I appeal to everybody that please join hands and let's march unitedly to fight this drug menace in Goa. Thank you. तुम्ही एक एलिगेशन केले ते म्हणजे MLAचे कोणाचे की त्यांच्या अंडर हे सगळे ड्रग्सचे सप्लायसाठी चालू आहे. हे कितल्या पर्यंत सत्य दिसतात? पळय, आंतोनास जो आसा लोकल MLA थंय तो आमदार, सो त्याच्या कंट्रोलान फूल कोर्टाली मेळटा. ताका सांगपाक मेळना की सांकवाळ पंचायत म्हाजे कंट्रोलान ना, सांकवाळचे जे पंच मेंबर आसा ते म्हाजे कंट्रोलान ना. ताजो रिस्पॉन्सिबिलिटी फूल कोर्टालीन जावन आसा. सो जेन्ना ड्रग्स ओपनली थंय मेळटा, स्विगी जो डिलिव्हरी आशिल्लो, जेन्ना आमकां खबर आहा ती इलिगली चालू आहा, जेन्ना आमकां खबर आहा ती इलिगल वायन शॉप्स आसा थंय, आमकां जेन्ना खबर आहा की थंय आल्कोहोल कंज्यूम थंय मेळटा एट होलसेल वायन शॉप्स, जेन्ना आमकां दिसता ताका दिसना. सो ताका जेन्ना दिसता तो कित्याक एक्ट करना. सो देर हॅज टू बी सम हिडन अजेंडा, सम बेनिफीट. ना जाल्यार हो कित्याक ओगी आसतलो इतलो? आमदाराक पावर ना म्हाका सांग? तुवें कॉन्स्टिट्युएन्सीन तुका कंट्रोल करपाक मेळना. सो हेजे वयल्यान म्हाका कळटा की समवेर ऑर दी अदर ही इज इदर स्कॅर्ड ऑर ही इज बीन कंट्रोल्ड ऑर देर इज सम अदर बेनिफीट दॅट ही इज हॅविंग ऑन देर. He is a part of Nexus. That is very difficult. That is the police have to do the investigation, and I think so they are capable of that. जब तुम्ही म्हणले लास्ट टाइम सीज झाले 10 crores आणि आता या वर्षी झाले 73 crores म्हणले. तर तुम्ही why you looking at a point of view that the drugs have increased? Is the police action is increased? You are not looking at that point of view because they had recently they had taken a press and they advised they have taken a lot of initiative to curb the drugs. So yes, 63 crores they वाढला since last year. It looks like police is serious, isn't it? पुलीस सिरियस? खरे पुलीस सिरियस. पुलीस सिरियस नो, पुलीस सिरियस आसलो जाल्यार ते गांजाची झाडां थंयसर लागची नासली. कळ्ळें? पुलीस सिरियस आसलो जाल्यार. सेकेंड थिंग, पुलीस इतलो सिरियस आसलो जाल्यार असल्या भुरग्यांचे जे बिट्स पिलांनी म्हणजे एक स्कॉलर भुरगे, एक क्रीम भुरगे ते मरचे नासले. कळ्ळें? पुलीस सिरियस ना हितून. पुलीस सिरियस ना बारीक चोरयाचे भितून. पुलीस इतलो सिरियस आसलो जाल्यार कोलवाळे जेलीन पुलीस ड्रग्स मेळचे नासले जे दुर्गा वयल्यान दिता. कळ्ळें? CCTV आसून सगळें दिता. म्हणजे तो थंयसर तो बंदूक घेवन बसता, ताका दिसना रातचे ते ड्रग्स वाचता ते कोणाक रावले. तुका खबर आसा न्हू, वयर चारूय वाटेन तेंचे रायफल घेवन बसतात, मागीर लायट मारतात. अशें आमी पिक्चरान पळयलां, आजून वचूं ना थंय. कळ्ळें? सो पिक्चरान पळयलां आमी. तशेंच ते एक ती बांदल्या थंयसर. मात थंयसर कितें चल्लां थंय एक 5 स्टार हॉटेल कशें जाला, सगळी सुविधा मेळटा भितून. आनी हे तुमच्या माध्यमांतसून थंय येयल्ले आसा. झगडी जाल्यात, कोणाक मारला, कोणाक कितें केलां, सगळें आनी ड्रग्स. सो पुलिसाचेर एक क्रेडीट दिवचें ना ड्रग्स वाडला म्हणून. जर हो ड्रग येता कित्याक कितलो
आतां आमी दिला तो फिगर आमकां तेंच्यांनी दाखयला, हेच्या पयलीं कितलो येता खबर ना. हो फिगर म्हाका दिसता 1/4 आसूं शकता, 73 करोड. म्हणजे ड्रग्स येतात आनी ड्रग्स कन्सायनमेंट ज्या प्रमाणे आमची म्हणजे आमी जर गुगलांसून बाकीचे जर आमी स्टडी करीत जाल्यार जर ड्रग कन्सायनमेंट कसो चलता हेची जर थोडी आयडिया जाय जाल्यार म्हणजे आयडिया जर तुमी फायंड आवट करीत जाल्यार रोखडें जातलें. कित्याक ड्रग कन्सायनमेंट कसो आहा, बाबा 100 करोडाचो ड्रग्स धाडलो कळ्ळें, तितूंतलो 25 करोडाचो सांपडटा, 75 पावलो थंयसर. सो देर वील बी द प्रॉफीट. कळ्ळें न्हू. कन्सायनमेंट असो आसता, कळ्ळें न्हू. तितूनसून तुमकां खबर आहा कितल्या पोर्टार कोणाच्या पोर्टार हे करोडांनी ड्रग्स मेळ्ळ्या. तुमी गुगलांचेर पळया. आनी हेचे कोण फ्रेंड हे आमच्या BJPच्या सरकाराचे सगळे भाव हे सगळे जे आमचे सरकाराक लुटतात. आतां कोळशाच्या तरेन आमकां आतां आमची एनवायरमेंट काबार करपाचो डबल ट्रॅकांसून कळ्ळें. ड्रग्स येतलो मागीर कोळसो ड्रग्स खाया, कोळसो खाया, जमनीर मारा, सगळें तें चालू आसतलें. सो आमी तें जावपाक दिवपाक ना. कळ्ळें. आनी तें जावपाक दिवपाक ना जाल्यार फक्त काँग्रेस पार्टीच रावले म्हणून ना, लोकांनी चिंतूंक जाय. कारण हेच परत तुमकां येतले घेवन ही स्कीम हाडल्या ती स्कीम हाडल्या. कळ्ळें. आनी कोणाचे देवाचे नाल्यार आनी कसले कोणाची झगडी मारून कितें ना कितें इशू डायवर्ट करून हो सरकार परत येवपाक सोदतलो. सो लोकांनी चिंतपाचें आहा. तुमकां जर तुमचे फॅमिलीक आनी प्रोटेक्ट करपाक जाय, प्रत्येक मनीस हो आपल्या फॅमिलीक हे आसता, अटॅच आसता आनी तेच्या खातीर तो कितलें काम करता. सो तांकां जाय जालें की म्हाका तरी दिसना पुलिसाचें हांव तुमकां कितलेच हांवें घेतलें मरे. मागीर तुमचे कसलें तें सनमनाक कितें जाता मेन्यू आसा पुलिसाचो. म्हाजे 2 कंप्लेनी आसा सनमनाक. देवाक सुद्दां यूज केलो तेंच्यांनी. खंय एक्शन घेतल्या पुलिसीन. हांवें कंप्लेंट तुमकांय खबर आहा की एक अंजुना सायडीक BJPची कोण एकटी पदाधिकारी ड्रग्सान हे जाल्ली हेंच्यांनी रिपोर्ट दिलो की तिका एटॅक येयल्लो म्हणून. फोगाट मरे ती. सोनाली फोगाट. करेक्ट. हांवें 2 इशू घेतलेले तिच्यान. ती प्रूव करून सांगलेले पयल्याच दिसा की ती ड्रग्सान हे जाल्या म्हणून. तेच्या उपरांत हेंच्यांनी मेडिकल रिपोर्ट दिलो कितें एटॅक येयलो आनी कितें जमीन हे नासली. मागीर तेच्या भावान जेन्ना केलें हे पुलीस खंय. म्हणजे हे ड्रग्स घेवपाक हे आमचे BJPचे लोक येता न्हू म्हणून तो ड्रग्स एवेलेबल आसा हांगा. आनी कितें आहा क्वेश्चन. थँक्यू.